कोलवा वाठारांत सुलभ शौचालयाचे घाण उदक क्रिकांत सोडटात. हे घाण उदक खंय व्हांवून दर्याक मेळटा म्हण पंच आनी थळावे सांगतात. बारीक बारीक वेवसायिकांक पर्यटन खातें टँकर हाडून हे घाण उदक भरून व्हरपाक सांगता. पूण अशा सुलभ शौचालयाचे घाण उदक जेन्ना क्रिकांत सोडटात तेन्ना कोण जापसालदार असो प्रश्न कोलवाच्या पंचान उप्रासला. सुलभ शौचालया भायर पयशे घेवपाक मनीस आसात, पण घाण उदकाचेर उपाय काडपाक पर्यटन खातें मात फाट करता असो आरोप पंचा सयत थळाव्यांनी केला. खबर मेळटे भाशेन आमी कोलवा आतां येयले हिंगा टॉयलेट आहा हिंगा. टॉयलेटाचें सगलो वेस्ट वेस्ट म्हणल्यार कितें सांगपा न्हू, सगळो गूं तेमी हितू हाडी सोडा. हांव कितें म्हणटा, टुरिजम त्या शेकवाल्यान बिलीव करता आनी शेकवाल स्विच करता. हांव कितें म्हणटा, शेकवाल्यान बोन व्हरपाचें बारीक समज आनी हे व्हडले टुरिजमान हें भाडें दिलां तेंको जायना ट्रक हे हाडून टँकर हाडून बोन व्हरपाक. बारकेल्यान तुमी फायन घाताय सांपडल्या. आतां ऑटो हें करता टुरिजम, टुरिजमान कोणाक कॉन्ट्रॅक्ट दिला तांकां धरचें आनी तांकां हें करचें, तांकां हें साफ करून घेवपाचें. बारीक मनशांनी साफ करपाक पडटा आनी टुरिजमा मनशान साफ करप ना, हिंग सोडपूच तेमी. टुरिजमाक कितें जायना, टुरिजमान सुट करपाचें आनी बारीक बारीक मनशांनी साफ करपाचें. पयशे घेवन तेमी मातशें सुचपण करपाचें, लोकांक हिंग कोलवा न्हांवपाक येवपाक मेळना, हितून सूच जालें हिंगा आतां. मुगे सांगप म्हळ्यार अशें, बारीक मनशांनी टँकर हाडून बंद व्हरपाचें आनी टुरिजमान उदकां सोडपाचें. टुरिजमाक जायना. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर गौरांग प्रभू मलकर्णेकर.